या मिसाची त्या सभा आसात. अर्गा मिसेला पाऊल लुईस दुकी सायबीन वाडो, संदीप वेगस आनी कुटुंब सांतोन वाडो नव्या घरचें देणें फावो जाल्ल्या पासून पयले फावटी जेजूक उंड्या वयना रुपार सेवतना पयलो कुमगार सेवच्या संदर्भार हे मीस अर्गान जावन दिलां. रियोन सुमित लोबो सान लोरेस वाडो, सरल्या लुसी डिसोजा, सिसिलिया मिनेज संचात्म्या बसूत राजेश रोशनी मस्करेनस फातिमा वाडो, आल्बर्ट डिसोजा चात्म्या बसूत मेरी डिसोजा वेलंकनी वाडो, गरचाल मांग शांती मागोन प्रमिळा सुमन डिसोजा सालोरेस वाडो. मिसान दिल्ल्यांच्या प्रत्येक त्या सवा बसूत आनी आमच्याय गरजां बसूत देवा लागीं मागया. पयले फावटी कुमगार सेवच्या रियोन सुमित लोबो ताच्या बसूत प्रत्येक तरान आमी मागया. सांगाता सेमिसाचें बलिदान भेटोवंक आमच्या मदें आसात. रियोनाक आब लेखतात मानदी बाप जोकीम फेर्नांडीस, ताची वळख तुमकां आसा. तशेंच तांचे भाव मानदीक बाप मायकल फेर्नांडीस आनी ताच्या उपरांत मानदीक बाप दोतोर एंटनी जॉर्ज पिंटो नारावी फिरगजेचे. प्रस्तुत सेमिनारीन ते पवित्र पुस्तकाचे प्रोफेसर आसात. बाप अमित मिसान बगीदार जाल्यात. त्या याजकांक हांव कुटुंबा तर्फेन आनी सुमेसा तर्फेन बरो येवकार मागता. आमच्या त्या सवा पासून ते मीस भेटयतले. आमी भक्तीन रियोना पासून आनी आमच्या सुमेसांच्या त्या सवा पासून मागया. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. मुगल भाव भयणीनो, सद्या काळाचो 6 आयतार आज आमी संभ्रमता आणि ह्या वेळार सुमयेची विस्नार आशिर्वादा मागून घेवच्याक आमी हांगासर आसा. रियोन आज पयले फावटी सुमयाक आपल्या काळजांत घेता. ताचे पासून मागोवंक, ताच्या कुटुंबा पासून मागोवंक की आमी हांगासर आसा. पूण आमच्या सुमयान सुमी आमचे सांगाता सदांच रावोंक आशेता. सुमयान अशें आमकां आयतारी फावो केला. ताचे मांस आनी रगत शिवून ताचे बरीच आमी जावच्याक, आमचे रुपांतर जावच्याक सुमी आमकां आपोवणें दिता. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सुमी आमचे सांगाता रावच्या सुमयाक अर्गां दिवया आनी ताचे बरी आमी जावच्याक ताची आदार आनी कृपा मागया. आमच्या पातकांचे बोगसने मागून म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यानो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच संपवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. चड पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमिया काकूत
isla sosavi. Serves pora veva, sergicharaya, serpotveva, deva baba. आम्ही तुका नमस्कार करतो आम्ही तुका दिनवासता. तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता. सुमिया Jesu Cristo, बापाच्या एकल्याच पुत्रा. सोनिया देवा, देवाची शेळी, तू संसाराचे पाप काढलाय, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. तू बापाच्या तुझ्यात पोचलाय, आमचे मागणे मानून घे. इतक्या थोरे प्रज्ञासाठी देवा बापाचे महिमे. जेसू ख्रिस्ता, जेसू ख्रिस्ता. close to poet, be close to Ishwar, be close to Parameshwar. Amen. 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 प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रामाणिक आणि सद्या काळजांनी तू रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फोवत असले बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जियोवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचत. तुझ्या मुखार ताणे उजो आनी उदक दवरल्यांत. केंचे तूं विंचताय ताका हात घाल. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात. केंचे तो विंचता ते ताका मेळटले. सोयेस्पराची जनवाय बोवाद. तो पदवीन बलवंत आनी सगळा पळयता. ताची भिरांत दाटतेल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाची हर एक करणी तो जाणा. खोटो जावंक तो कोणाकच फरमायना. पात करूंक तो कोणाकच परवानगी दिना. देवाचे उतर हे. सर्वेस्पराचे उपदेश पाळतात ती भागी. सर्वेस्पराचे उपदेश पाळतात ती भागी. कातावेची नेन सर्वेस्पराची दमशास पाळतात ती भागी. ताचे नियमा विश्वासान पाळून सगळ्या काळजांत ताका सोदतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचे उपदेश पाळतात ती भागी. तुझे कायदा मी सदैव पळून जाय म्हूण तुवें ते परगट केल्याय. तुवें ते परगट केल्याय. तुजे कुशेन पळो दी म्हजे पांय म्हजे साल सदांच देर आसूं.
सर्वेस्पुराचे उपदेश पाळता ती भावी. सर्वेस्पुराचे उपदेश पाळता ती भावी. सांपावलान कोरिंथकरांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसत. भावा बहिणीनो, तरी पूण संपूर्णकायेक पावलेल्या मध्ये आमी जन्मायची उतरां उलयता, पूण ही जन्माय सरून वेच्या ह्या कालाची न्हय वा पाडाव जावन वेच्या ह्या कालाच्या अधिकारींची न्हय. आमी उलयता ती देवाची जन्माय येदोलपर्यान लिपोवन आसलेलो तसो गूढ. संवसाराच्या आरंभा आदी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो संवसाराच्या अधिकाऱ्यां मदल्या कोणाकच तो कलीत नातलो. तांकां तो कलीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते नात. पवित्र पुस्तकेंत अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगूंक ना, कितें सकट देवान तयार करून दवरलां म्हूण आपणाचो मोग करतल्यांक. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप्यो केल्यात, कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूंची देवाच्या गूण संगतींची लेगून सोदना करतात. देवाचे उतर हें. Alleluia, Gavia, Sumia Garcia, Pacha Povitava, Pove Kusaria. Alleluia, Gavia, Sumia Garcia, Pacha Povitava, Pove Kusaria. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या देनिया, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गूट ल्हानांक तुवें उगडलाय. Alleluia, Gavia, Sumia Garcia, Pacha Povitava, Pove Kusaria. Alleluia, Gavia, Sumia Garcia, Pacha Povitava, Pove Kusaria. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सा मातेओ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. नियमशास्त्र वा प्रावधाचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतनाकात. रद्द करूंक न्हय, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां. सतत हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरपर्यान घडचें आसा तें घडलां शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा थिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राजान निमाणो म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियम पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राजान वर्तो म्हूण लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्र्यां आनी परिजवांच्या धर्मदृश्टी प्रास तुमची धर्मदृश्टी चड बरी जाल्ली करीत तुमी सर्गीच्या राजांत रितचे नात. आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका नितीसभेचे जडते गुबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका नितीसभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे फेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणें यमकोंडाच्या उज्यांत लास जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी कानीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत, तर ती तुजी कानीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटे येवन तुजी कानीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्तीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार
वादी तुका नीती करता अधीन करीत आणि नीती कर तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आणि ताका तुका बंदेन घालीत. सतत हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करिसत थंयसो तूं भायर सरचो नाय. प्रद्वार करिनाका म्हूण पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोट्या आशेन एका स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक व्हरता जाल्यार तो कुंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड कोणान घालून काडूच्या प्रास तुजो एक विस्व तुवें होगडावन काडून गेल्लो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक व्हरता जाल्यार तो कातून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड कोणाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विस्व तुवें होगडावन काडून गेल्लो अदीक बरें. त्या शिवाय अशें सांगलें आसा, कोण तरी आपल्या बायलेक सोडटा ताणें तिका वेगळाचाराचें पत्र बरोवन दिजय. पूण हांव तुमकां सांगता, व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपल्या बायलेक सोडटा तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावं कारान जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, सपूत घालून दिल्लें उतर मोडिनाका आनी सर्वेस्परा मुखार आन घालून बसयल्ले फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सोपूत घाल्लोच न्हय, आकाशाच्या नांवान सोपूत घाली नाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीच्यान सोपूत घाली नाकात, कित्याक देवाचे पांयांची मुनय ती. जेरुजलेमाच्या नांवान सोपूत घाली नाकात, कित्याक वडरायाचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सोपूत घाली नाका, कित्याक एकच एक केस धवो या काळो करूंक तूं शकनाय. तुवें उलोवचें जाय जंय वय वा न्हय हाचे प्रास सडीत की थंय आसल्यार तें देंवचार रावून येता. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आनी भुरग्यानो, आयची वाचपां पयलें वाचप सिरकाच्या पुस्तकांतलें, दुसरें वाचप सांत पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें आनी सा मातेव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तिनी वाचपां आमकां हें शिकयतात की देवाच्या मोगान, देवाच्या भिरांतेन आमी जियोन एक बरी जिणी, एक सोबीत जिणी जिये जाय. आनी आमी जिये जाय आमच्या फेल्याकी बरें जावंक सोडी जाय आनी आमी हांगासर सगळ्यांकी बऱ्या अंतरान जियोंक सोडी जाय. मेकिंग दीस प्लेस अ बेटर प्लेस टू लिव इन. तिनी वचपां त्याच कुशीन आमकां जियोंक शिकयतात. आमी पयले वचपा विशीं तिल्लेशें नियाळ करया. आमी भुरग्यांक घेवन अंगडी गेल्यार भुरग्यांक वस्तू तरेची स्वीट्स आसता, चॉकलेटां जाल्यार उदाहरण एक कॅडबॅरीज, किटकॅट, स्टिकर आनी आले मस्त आसात, म्हाका नांव येनात. मस्त चॉकलेट आसा. भुरग्यांक सांगलें तूं खंयचें चॉकलेट जाय, तांकां मस्त खंयचें जाय तें विंचतात. इज अ लॉट ऑफ चॉयस. तांकां विंचोवणी करूंक एक साध्यता आसा. तशीच वडा मासली हाडूंक गेल्यार कसली मासली आसा, लेपो, कांपी, शंकरां, बांगडे, तुमी चॉयस करतात खंयचें तुमकां जाय. आनी ती मासली तुमी कान गेले उपरांत, आतां बांगडे कांजून हाडल्या उपरांत बांगडे तुमकां नंज जातात, तुमकां गोत्त आसुनी तुमी कान घेता. विंचोवन केल्ली तुमी केल्ली विंचोवन. तेंच आज सिरकाच्या ग्रंथान तेंच आयकता हांव. आमकां ज्ञान बुद्दवंतकाय दिल्या विंचोवणी करूंक, खंयचें सोमा खंयचें वायट आमकां गोत्त आसा आनी तें गोत्त आसून आमी एक विंचोवणी करता हांव. आनी ह्या विंचोवणी केल्या उपरांत ताची जबाबदारी म्हजी, कशें ती विंचोवणी हांवें पाळी जाय. आनी ह्या विंचोवणे विशयंत सिरकाच्या पत्रांत आमच्या दैनीक जिवितांत आयच्या आमी जियेतना कशें आमच्या दैनीक जिवितांत हें लागू करयेत. सिरकाच्या ग्रंथांत पयलें एक सांगता, आमकां दैनीक जिवनांत विधेयपणाची मस्त गरज आसा.
विश्वासपण आणि विधेयपण. विश्वासपण देवातय सांगातास म्हज्या पेल्यातय, विधेयपण देवातय आणि म्हज्या पेल्यातय. हर एक फुटींग आमची कानूनां आसात, हरी आमी विधेय जाता. आमच्या घराय हर एका घरांत एक नियम आसता. आमी जना जाता या जना नासतना ती नियमाक आमी पाळटा. आणि ही आमचे चॉईस, आमी विंचवणी केल्ली. हे नियम म्हाका पाळीत जाय या ना पाळीत. ताका आमची विंचवणी वयर आमचे विधेयपण रावता. दुसरें, विंचवणेची जबाबदारी. हांवें विंचुल्लें सोमा आसा गी सूख आसा गी, खंयच्याय जबाबदारी हांवें घेतली. हांवें ही विंचवणी केल्या आनी हाचेर हांवें काम करूंक जाय, हाचेर हांवें हुंदूर रावंक जाय. तो म्हजो निर्धार. दुसऱ्यांनी म्हजे वयर सोपुल्ले न्हय. कित्याक देवान म्हाका ती विंचवणी करची सकत दिल्या. आणि तिसरें पॉइंट, संत इग्नासियसाचे एक आसा, डिसर्नमेंट. आध्यात्मिक विवेकता, द डिसर्नमेंट. खंयचें सोमा खंयचें वायट पवित्रत्वाच्या सत्तेन आमी मागण्यांत एक निर्णय घेता. म्हाका हें कार्य करूंक आसा या म्हाका हें कार्य करूंक नाका. एक फावटी हांवें निर्णय घेतल्या उपरांत हांव देवा मुखार परतून दवरता. हें हांवें केल्ले निर्णय सोमा आसा की ना. अगर म्हाका बगता हे हांवें केल्ले निर्णय सोमा आसा आनी हो निर्णय म्हज्या जिवितांत, म्हज्या पेल्याच्या जिवितांत आनी ह्या म्हज्या समाजेंत सगळ्यांक बरेंपण हाडूंक शकता, हांव हो निर्णय घेता. म्हाका बगता हो हांवें केल्लो निर्णय म्हज्या जिवितांत ती सोमा पडना, म्हज्या पेल्याच्या जिवनांत ती सोमा पडना आनी समाजाक ही बरें कांय करूंक जायना. त्या दाडा हांवें विंचवणी करना. त्या खातीर आमकां मागण्यांत आनी पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमकां निर्णय घेतूंक जाय आनी विंचवणी करूंक जाय. आनी आमी इल्लें आयच्या शुभ वार्तेच्या विशयेंत आयकया. जेजू परत्यान सांगता आमकां एक बरें जीवन जियेचें जाल्यार आमकां कितें करी जाय. आमी वस्तू जाणा डॉक्टरा कडसून गेल्यार आसूंक पुरो. दांताच्या डॉक्टरा कडसून गेल्यार डॉक्टर दांत आनी चॅक करता. तशेंच एकलो दांताच्या डॉक्टरा कडसून गेल्लो आनी डॉक्टरान विचारलें, तूं दांत घासताय गे? वय, ताणें सांगलें, वय दांत घासता. खंयच्यान? हांव भायल्यान दांत घासता. तुजे दांत भायल्यान सोबीत आसात, भितरल्यान किडीन केल्यात. द कॅविटीज आर इनसायड. कित्याक आमचें जिवन तशेंच. जेजून सांगलें तशेंच आमी भायल्यान जें आसा तें पाळटा. भितरल्यान म्हज्या आध्यात्मीक म्हज्या जिवनांत हांव कशें जियेता तें म्हाका मात गोत. आनी वी ऑल हॅव अ डुप्लिसिटी. आमकां दोन तरेसान जिवंक गोत आसा. एक तुमी म्हाका पळयतात आनी एक म्हाकाच गोत आसा हांव कशें जियेता. जेजून त्याच विशयेन सांगचें. आनी आयच्या वांजेलांत इतलेंच आसा. कितलें आमी अशें कशें आयच्या दैनीक जिवनांत आयचो वांजेल आमी लागू करयेत. एक, हाव टू ट्रीट अदर्स. म्हज्या पेल्याक हांवें कशें ट्रीट करयेत. एक रिलेशनशीप, आमचो संबंध, पेल्या विशयेंत संबंदा विशयेंत जेजू उलयता. राग, मोसोर आनी म्हाजी पळोवची दृश्टी कशी आसता त्या विशयेंत जेजू उलयता. म्हजी रिलेशनशीप, म्हजो संबंद दुसऱ्या कडेन बरो आसा तर तांचो संबंदी म्हजे कडेन बरो आसता. जर तर म्हजो संबंद तांचे कडेन बरो ना, रेसिप्रोकेट, तांचो संबंदी म्हजे कडेन बरो आसचो ना. त्या खातीर आमचो संबंद एकामेका थंय सोबीत, सुंदर आनी बरो आसूंक जाय. दुसरें, हाव टू गार्ड आवरसेल्व्स. आमी आमकांच कशें राखण करयेत. द टेम्पटेशन्स, जेजू दुसऱ्या भागांत सांगता कशें प्रद्वार करिनाका, त्या विशयेंत आनी पुरो सांगता. कशें आमचें टेम्पटेशन्स, आमचें
नकारात्मकता कशें आमी आडाव येत बारीस आज तुम्ही सोशल मिडिया न्यूजपेपर्स टीव्ही चॅनल खंयचीय पळयल्यार 99.9% नकारात्मक विशयीच आसतात आनी आमी तेंच पळयता आनी तेंच आमी ग्रहण करता आनी आमची जिणी तशेंच नकारात्मकतांत भरता आमचे आवर थॉट्स बिकम नेगेटिव्ह त्या खातीर आमचो संबंध नकारात्मकता आमच्या जिवनात केदाळ येता तेदाळ आमचो संबंदी नकारात्मकाच्या रुपीन येता त्या खातीर आमी टीव्ही पळयतना आमकां तेंच विंसवणी करी जाय खंयचेय कालें खंयचें सोशल मिडिया कशें पळय जाय खंयचें न्यूजपेपर म्हाका कशें वाची जाय कित्याक आमी जें सेवता सिर्फ शारिरीक न्ही आमच्या आध्यात्मीक रुपांनी आमकां बहु नेगेटिविटी आमच्या जिवनांत येता आनी तिसरें हांव म्हाकाच कशें पळोवन कान घेता हाऊ आय ट्रीट माय लायफ जेन्ना हांव म्हाकाच बरें करून पळयता म्हज्याच दृश्टीन हांव बरो मनीस ऑटोमॅटिकली आय एमिनेट दॅट गुडनेस फ्रॉम मी टू अदर्स म्हजें तें बरेंपण दुसऱ्यांनी दुसरे पळोवंक शकतात नाजाल्यार हांवूच म्हाका उण्यापणान देखता म्हजें तें म्हाका गोत्ता आसा हांव म्हजें तें नकारात्मकता आसा दुसरी तशेंच म्हाका म्हजें तें आसलें तें नकारात्मकता तें नेगेटिविटी दुसरी पळयतात त्या खातीर आमकां कालें करी जाय आमचो संबंध आत्मा ಮತ್ತು परमात्माच्या भितर जे आत्मा आनी कनेक्शन तें आसा जाय म्हजो आत्मो आनी देवाचें म्हजें रिलेशनशीप कशें आसा आनी तशेंच जेन्ना म्हजें रिलेशनशीप आत्मा ಮತ್ತು परमात्मा मध्ये इरो संबंध आनी तो परमात्मा म्हाका तो ग्रेस म्हाका जो विवेक म्हाका तें हें जाय जाल्लें मागणी हांवें गेल्ल्या ताचो फळ म्हाका मेळटा मोग आसूं विश्वासपण आसूं आनी विधेयपणाचो संबंध म्हजो आत्मा आनी परमात्माच्या मदें आसूंक जाय ते दाळा म्हजो संबंध देवातय कसो आसा देवातय म्हजो बरो संबंध आसल्यार तोच संबंध म्हज्या पेल्यातय आसता केन्ना म्हजो संबंध पेल्यातय बरो आसा म्हज्या फॅमिलीन ती संबंध बरो आसता आनी केन्ना म्हज्या फॅमिलीन संबंध बरो आसता हांव समाजीन ती आमचो संबंध बरो आसता आनी वट्टुको आमी हो संवसार बऱ्या तरेन जियोंक करता वी मेक दीस प्लेस बेटर प्लेस टू लिव इन आनी आमी तेच वेळार जेजूच्या पवित्र काळजाचो तेच म्हणटाना आमी म्हणटा जेजूच्या काळजा कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें हें इतल्याकच जेजूचें तें काळजाचें इल्लेशे मनी गुण आमचे तें येती जाल्यार आमी जेजूक आमच्या जिणयेत वरी दुसऱ्यांक तें पावोवंक शकता आयच्या वांजेला इतलेंच आमी इतलेंच मागणें करया जेजूच्या काळजा कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें आनी तें जेजूच्या काळजांतल्यान आयिल्लें तें ग्रेस आनी तें आमच्या जिवनांत पावल्यार आमी ह्याच जेजूक दुसऱ्यांक तें पावोवंक शकता बापाचे पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी देवाक सतमंथा सर्पवेदार बापतो सर्ग आनी पृथ्वीसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्याक क्रिस्ताक सतमंथा देवाचो एकलो सपूतो सळफळा आदी बापा थावन जल्मला देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खरा देवा थावन सल्लो खरो देव देवा थावन जल्मला ताका रुसूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोन्स पिलाताखाल ताका खुर्सार मारलो ताणें केस मरण सुचलें ताका निखे पिलो पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांचे मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुताता निपसला
बापा आणि पुता बराबर तकाय संसर्को नमस्कार आणि महिमा फावो प्रभादेवर विंतो उलयलो एके पवित कॅथोलिक आणि दोन दुतावर विन स्थापलेले देव सभेक सत्मानता पातकांच्या बक्षण्या खातीर हे पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता मेल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आणि ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मुगल भाव भयणीनो, देव आमचो मोग करता, आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी आमकां कितें गरजेचें तें सर्व दिता. आमच्या गरजां पासून तशेंच आज पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजान शिवच्या प्रियोन तशेंच ताच्या पासून कुटुंबा पासून ती आमी आतां मागया. बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी क्रिस्ताची जाणवाय आपणावन तांकां मेळिल्ले मिसांव धैर्यान परगट करून तांकां कृपेन भर म्हूण मागता. जबाब बापा, आमची मागणी आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी बऱ्या जन्मयेन राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर विविध योजनांच्या दरी प्रगती हाडूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबातल्या वडिलांनी भुरग्यांक क्रिस्ताची खरी जन्माय दिवन त्याच्या वाटेन चमकून देवबरान त्याची कुटुंबां बांदून हाडूंक जाय असली कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आज पयले फावटी जेजूक उंड्या वायन रुपार सेमच्या रियोनाचेर तुझे प्रत्येक बेसावा होत ताका तुझ्या दैवीक आशिर्वादांनी भरोवन मग्नांतांनी बरोवतान तीर कर. तशेंच ताच्या भावाक मम्मी डॅडीक आनी मांयक तुझ्या मोगांत सांबाळ म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. तुवें दिल्ले हे प्रकृती खातीर अर्गां दित आसतना तसो करो उपयोग करून विबाडनासतना मुखल्या जनांगाक हस्तांतर करूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. समेस्त पिडेस्तांक बरी भलायकी दी. तांची सेवा करतल्या समेस्तांक बेसावांनी भर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताच्या मेजाबावरी आता जाल्ल्या आमी समेस्तांक क्रिस्ताचे जन्मयन भर अशे आमच्या जिणेद्वारे हेरांक क्रिस्ताचे जिणेद्वारे सक्तेन भर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एगडी भर मौनपणी आमच्यो वैयक्तीक गरजो बापा मुखार दवरया. सदांच आमचो मोग करच्या सर्गींच्या बापा, तुजेर आमचो बरवसो, तुंच आमचो आसरो. आज आमी कितें मागणी आमी केल्या आनी ती दयेन मानून घे. रियोन आज पयले पटी सोम्याक तुका तुज्या प्रेमाची कूड आनी रगत पयले पटी सेवता ताका तुज्या कुरपेन भर आनी तुज्या मेटांनी समकोवंक जाय अशी कुरपा ताका तूं लाभय. आनी आमी ह्या संवसारी पळयणारी आसाव बरें तें विसरून बरें तें करून तुका महिमा दिवंक आमकां तूं फावो कर. हे आमी मागताव तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. Wow.
आमच्या सर्वीच्या सर्व सांची आज भेटता मोठ्या आनंदात तुझ्या दयेन होऊन घे, मोगान मानून घे बाप्पा आमच्या सर्वीच्या वाय मोठो तुका पेटविना मोकळसाचो असमर्पिता स्वीकार कर सोम्या माता भोग आमचे कुर्बी बेसा भोग आमचे कुर्बी बेसा तुझे भाव बहिणीनो, मुझे आणि तुमचे हे बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतो तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तंत्रे बलिदान आणि आपल्या मनाकानी मेमेक आमच्या आणि पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा हे भेटवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमचे जिणेची साल नवी जावं आणि तुजी कुशी पाळूंक आमकां गठाय मेळूं. हे परीन सर्गींचे इनाम आमी जोडूंक पावूं हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक दैवो पारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. गोयशमी कोरो पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आणि ससनाच्या देवा सर्व काळे आणि सर्व थई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणे जल्म नवो जिवीत नोवे आपल्या कष्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत ससनाचे आपल्या महिमे वंशक प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा क्रूस तुम पवित्र तुन सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धरून ही देणी पवित्र म्हणून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रागात आपलेच कुशेन स्मरण सुंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची.
तिसपरी जवंदतस तने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आणि सस्नी खररचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आणि समेस्त मनशां पसोत तें वाडोवतलें हे म्हज्या उडासाक खरात. Bobart så gut pergetuja. Jesu, tuझे मरण आम्ही समर्था तुझे पुनर्जीवन जीवन आम्ही करता तुझ्या येण्यात सोम्या जेसू आम्ही बापा जेजूच्या मरण असो आणि पुनर्जीवनपण असो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवीत सोडो आणि सोडवण्याची काल्स तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वसताव आणि जेजूची कूड आणि रगत सवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लियो आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमी सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाचे माये संगाती भगवेन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. Just Jesu वरवीं तस जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक वात पेटायची. आमच्या सुमयान आमकां सर्गींच्या बापाची वळख करून दिल्या तेच बापाक आतां आमी एका स्थळ्यान उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जाव तुझे राज समखा येव तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दीव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतले विघ्नांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुझे उदाक हाकुतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही सुम्या पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं.
एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराची पाप काढतले आमकां शक्ती दी, आमकां शक्ती दी. बसू जेजू आमचो सुमी आणि आमचो सोडवंदार, देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती, ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्ली आमी खंडीत सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची रगत म्हाका ससनच्या जिविताक सांबाळ. तुझी काळीज तुका अत्रेका, स्वामी केल्या तुझ्या आशिता. जेजू दयेनी काळजान मोच्या, वर्तू देवी कृपेनास तुझ्या. तुझी काळीज तुका अत्रेका, स्वामी केल्या तुझ्या आशिता. काळजान मोच्या, परतून देवी कृपेनास तुझ्या. निर्मोळे सुम्या तुझी विडार, दयेन करते तुझी रावणे. तू सुम्या सस्ता मोजो आदार, संसारान त्या या मोच्या वयनार. निर्मोळे सुम्या तुझी विडार, दयेन करते तुझी रावणे. तू सुम्या सस्ता मोजो आदार, संसारान त्या या मोच्या वयनार. जिणेकार भरपयार करताना, वाऱ्या वादळान संकटाना. आदर मोसो आसून तू मध्ये, पावशावे सेगेच्या बंदरान. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळता ते पोसान आमी सदां काल आशेवंक निर्मी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. सपद वेदादेव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. उसुनेयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. रियम सुमित लोबो सान लॉरेंस वाडो, तुवें आज पयले फावटी जेजू कोंड्या वयना रुपार काळजान सेवलाय. तुका संतोश जाला, कित्याक जेजू तुजे थंय आयला, तूं जेजू सुमेक कोटलाय. कालच्या दिसा कुमसार जावन आनी सिस्टर मारिनान तुका दोतोवन शिकयल्या. तुज्या मामी डॅडीनी आनी तुज्या मायन रिटा टिचरीनी घरा मस्तू दोतोवन मागणी शिकयल्यान तुका ह्या दिसा तयाराय केल्ली आसा वयमो. तुका आतां संतोश जाला जेजू घेतला म्हणून न्ही. हो संतोष सदांच तुजे थंय आसूं आनी जेजू बरी बरो भुरगो जावन वाडोवन तुज्या मामी डॅडाक, मांयक आनी आबांक तुवें संतोष हाडीत जय. आमच्या फिरगजेकी तुवें संतोष हाडीत जय. तुका हांव उल्हास पाठयतां पाद्रबाच्या आनी जमल्या सुमेस्तां तर्फे तुका उल्हास पाठयतां. कंग्रॅच्युलेशन्स. आनी जेजूचो मोगाळ बरो भुरगो जावन वाडोवंक प्रयत्न कर तुज्या वडिलांच्या देखीन आनी मागण्यान बेसावान. रिशॉन तशेंच रियोन तुमी दोगांयनी बरें कर. भावार्थाचें प्रार्थन वासाप परगटलें. देखून मस्त बरेंपण तुमचें थंय जालां आनी की बळभलायकी आनी बरेंपण तुमकां जावन दी. तुमची
मम्मी तशेंच माय मस्त वावंड काडटा तुमच्या बसत वय मू तुमकां बरें करून शिकयतात बरें करून वागयतात देखून ह्या संदर्भार रितेश आनी प्रमिळा तुमकां तशेंच घरा रिटा टिचर प्रायवन जाल्यारय नातरांच्या मोगान ती मस्त कंत हुस्को धरून भुरग्यांच्या वाडावळीक मस्त वावंड काडटा त्याग करता देखून तुमकां हांव उल्हास पाठयतां आनी तुमचें बरें काम कितें आसा ह्या कुटुंबांत देव सुफळ करूं आशिर्वादीत करूं म्हूण हांव मागतां सांगाताच विधीर आसात पदराब मनात एक बाप जोकीम फेर्नांडीस आनी फादर मायकल फेर्नांडीस रिशॉन आनी रियोनाचे आब तुमी काले म्हण आपयतात तांकां काले म्हण आपयतात आब म्हणटात की आब पाद्रा म्हळ्यार पळोवता कित्याक तांकां दोगी आसात पाद्री आसा आबी आसा जितकी काले आबा म्हळ्यार तांकां राग येवंक पुरो पाद्रा म्हळ्यार पुरो जितकी तातूंत पाद्री आसा आबी आसा देखून तुमच्या तर्फेन फादर जोकीम आनी फादर मायकलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा मिसाचें बलिदान भेटोवन देवाच्या उच्चाची शिकवण आमकां दिल्ल्याक भेटोवणी केल्ल्या मनार एक बाब दोतोर अँटनी जॉर्ज पिंटो नारावी फिर्गजेसो सांज सेमिनारींत पवित्र पुस्तकाची तरबेती ते दितात सांगाताच बाब अमित प्रकाश रोड्रिगस रिशॉन आनी रियोनाचे प्रिन्सिपाल तांचोय हांव उपकार बावडटां भेटोवणीकार मागणें भेटयल्ल्या पासून सिस्टर मारिनाकय देव बरें करूं दोतोन शिकयल्याक आनी ह्या लितुर्जीत तांकां अभ्यास दिल्ल्या खातीर आल्तारीक गल्ली लुकटां आसात दोवी ती रितेश प्रमिळान रिशॉन आनी रियोन तांच्या नांवान फिर्गजेक दान दिल्यांत ह्या पासून तुमचो उपकार हांव बावडटां देव बरें करूं आनी मुखलें कार्य तशेंच ह्या भुरग्यांचें मुखलें जिवीत बरें जावं दी म्हूण उल्हास पाठोवन हांव सर्व बरें मागतां लितुर्जींत कुमो केल्ल्या सुमेस्तां की देव बरें करूं सर्वेस्वराचे नावी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्वर तुमच्या सवय आसूं तुमचे सवय आसूं सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमकां ह्या संवसारांत मनशा जिवीत दिवन रचलाय तुजी महिमा तुजो मोग परगट केलाय पातकांत हांव आमी सुकोवन पडल्या वेळार तुजे तें फाटीं येवच्या खातीर तुज्या पुता जेजूक मनीस हांव संवसारांत धाडलोय जेजून आपूण कश्ट मरण सोंसून जिवन जावन सर्गीचें नवें जिवीत आमकां ताणें जोड दिलां ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता हें जिवीत निरंतर आमी जोडच्या पासून पवित्र सभेंत जेजून घडिल्ले ते संस्कार तवळ तवळ घेवच्या मुखांत तुज्या आनी पेल्याच्या मोगांत जियोंक वाडोवंक फावो केलाय पयले पोवटी उंड्या वायना रुपार जेजूक सेविल्ल्या रियोनाचेर ताच्या कुटुंबाचेर तुजें बेसांव घाल बाबर्तांत शेगून आनी वाडोवन जेजू बरी तुज्या मोगाक सागसाव ताका आशिर्वादीत कर बरी भलायकी जाणवाय समजणी ताका तूं लाभय तांच्या पासून तूं कश्ट वावंड करच्या ताच्या आवय बापाय आनी कुटुंबाच्या सांद्यांचेय तुजें बेसांव घाल मोरये मायेक तुवें आमच्या आवय जावन दिले आसता तिच्या मानाक आमी दिसपडटे म्हूण सोतो तेर्स तशेंच तिच्या नांवान आमी नेसची ती बेंतीण मोरये मायेचें संरक्षण रियोनाक तशेंच आमकां सुमेस्तांक लाभो दिसपडटे सोडवणेचें मिस्तेर कुटुंबा सांगता वैयक्तिक नियाळ्ळ्या वरवीं सडन सोड सोडवणेच्या कुरपेंत भागीदार जावं ताका तूं फावो कर सर वायटांतलें पिडेंतलें राखून व्हर आनी अशें मागण्यान तुजे समेत एकवटोवन तुका मानता तसली जिणी जियोवन पवित्र सभेन समाजीक एक बेसांव जावन फुलोवंक तांकां तूं फावो कर मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन नमान रणये काकुळतीचे माये ಶಿವ ಅಮೃತಾನಿ ಭರೋಷ तुका आमी लुण मारता आमी परदेशी वेची बळका या दुखाच्या कोणांत असता आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता तर तूं आमची शिकय की तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर पत्ती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजी कुशीचे स्नेह फोट जी सुख आमकां दाखय ए दयाळी ए मोगाळी गुलाबी आंकवारी मरे आशीर्वाद
देवा देवांका बघिवली पुस्तची कुर्वे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.